सगळे 8 वर्सां ही 8वें वर्स कशें गेलें तें समजलें ना. सतत खंयचोच खंड पडनासतना हें कार्य सदैव चालू आसा हांगसर. म्हयन्याक नवमी चालू आसता. सगळे हांगसरले जे कार्यकर्ते असतात ते मोठे उत्साहान काम करतात. वर्सान वर्स म्हाका 2 शब्द उलोवपाक संदी दितात. आमकां म्हाजें काम हें उलोवपाचें आसना चडशें. म्हाजें काम फक्त पेंटोवपाचेंच आसता. पण तरी आसतना हांगसर ह्या गांवांत म्हजें नातें एक वेगळेंच आसा सामकें. हें चित्र सुद्दां म्हाज्या हातीन साकारपाचें ही संदी म्हाका मेळ्ळी. हो सुद्दां एक चमत्कार वेगळोच आशिल्लो. खरोखर अशे आर्टिस्ट खुबशे जाण असतात, नामवंत आर्टिस्ट असतात. जावं हें चित्र म्हाज्याच हातीन कित्याक लागून साकारलें हो प्रश्न म्हाका सुद्दां. तर बारीकशी गोष्ट सांगता. म्हाजी आई ह्या गांवची आनी हांगसर आमच्या ल्हान आसतना हांगसर येवप वचप आसतालें सदांच. ही सपनां, ह्या सपनाचेर म्हागेलें कितले वेळ तर बोट आपटोन सुटलेलें आसतलें. तर ही शक्ती नवदुर्गा गांवशिकान देवी तेन्नाच्यान सुद्दां हांगसर अस्तित्वान आशिल्ली. फक्त ती साकार रुपान लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम आतां हालीं जालें. आनी हें चित्र जे म्हाज्या हातीन घडलें 1 म्हयनो आमच्या घरा कडेन चालू आसतना अशें म्हाका खुबशे अनुभव बरे बरे मेळ्ळे. खुबशे अनुभव हे गांवचे हांगसर हे जाग्याचे चमत्कारीक अशे अनुभव आसात सांगपा सारकेले. वेळ ना आज सांगपाक. तुवें फक्त एकूच गोश्ट सांगता. आमची आई हे गांवची आनी म्हागेले आते ह्या गांवांत दिल्ले. तर म्हाका आईक आनीक लागींचे अशे कोण भाव बीन नाशिल्ले. बापोल भाव बी आसा, सगळे आमचे मामाच. तर हे गांवांत आमची आई गेली नंतर आनी आमच्या आते ह्या गांवांक दिल्ले ते गेले नंतर म्हाका असो हांगसर येवपाचो असो जात्रे शिवाय असं म्हाका व्हडलेंशें नाशिल्लें अशें. आतां लागींचे सुद्दां मामागे सुद्दां तितले पावना घरचे कोणशे भाचे बिचे चुकोन पावतात. आनी आमचे बापोल मामा न्ही तेंगेचे तर चुकोन येवप आसतालें. पण ते देवीन कितें केलें पळयात आतां. ती गाठयेक बांदून दवरलो. कसो बांदून दवरलो? वर्सान वर्स हांगसर तुका येवचोच पडटलो म्हणून हे भावान बी सांगून दवरला. तुका हांगसर जो पर्यंत हो प्रकटोत्सव हांगसर आसतलो तो पर्यंत तुका तुज्या घरा कडेन येवन आमी आमंत्रण दितात. आनी तुवें हो स्विकारचें पडटलो. तुगेलो भोवमान आसता. तुवें हांगसर तें चित्रकाम काडून दिलें इतल्यानूच तुजें काम शोभन म्हणून. आनी एणमुखार तुज्या जाणटेपणाक सुद्दां तुजे कडेन हांगसर येवपाक जालें ना जाल्यार तुज्या भुरग्यान हो सन्मान स्विकारपाचो. असो हो चमत्कार म्हाज्या आयुश्यांत नाजाल्यार असो संदी आनी कोणाक मेळटा पळयात तुमी सांगात. हे गांवांत ही देवी म्हाज्या हातीन साकारप आनी असो म्हाका परत परत हांगसर गांवांक येवपा खातीर हेंच्यांनी आग्रह करप. हे देवीचे शिवाय दुसरो चमत्कार आनी खंयचो काय म्हणटा. संतवाणी अशी आसा, देव भक्तीचा भुकेला, देव भक्तीचा भुकेला. आयज माजी मंत्री हांगा तेजी जी श्रद्धा आशिल्ली तेजी देवीचेर, जी भक्ती जी देवीचेर आसा, ते देवीन ताका हांगा कळत नकळत हांगा ह्या प्रांगणांत तेंची हजेरी लायली आनी तेच्या हातीन हें कार्य घडोवन हाडलें. हांव तेंचें खऱ्यांनीच मनांतल्यान स्वागत करता आनी तांकां देवीचो आशिर्वाद सदांच आसतलो अशें समजता. फुडले सुवातेर सांगपाचें जाल्यार मित्रांनो, ह्या परिसराचें वैशिश्ट्य सांगपाचें जाल्यार हांगा श्री नवदुर्गा गांवशिकान देवीन एक गौड समाजाच्या महिलेच्या रूपान साक्षात प्रकट जावन त्याच समाजाच्या एका राखण्याक दर्शन दिलें. तेन्ना सावन भावीक हांगा नित्य नेमान पुजा अर्चा करपाक लागले. नवसाक पावणारी, संकटां निवारण करणारी, सुख समृद्धी सकट सगळ्यो मनोकामना पूर्ण करणारी अशी ह्या गांवशिकान देवीची ख्याती आसा. शिवाय हें जागृत देवस्थान असल्या कारणान देवीची सासाय सदांच हांगा आसा अशें भक्तांक जाणवलां. आतां आमच्या मंडळाच्या संदर्भात सांगपाचें जाल्यार आमी सदोदीत भक्तांची जाता तितली बरी सोय जावपा खातीर बारीक बारीक गोश्टी कडेन लक्ष दितात आनी त्या प्रश्नाचें निरसन करपाक जातीन प्रयत्न करतात.
असोच एक आमच्या मंडळाचे संयोजक बाब दिगंबर नाईक भाऊ म्हणतात त्यांना आम्ही, ह्यांच्या सूक्ष्मदर्शक विचारात येलो तो म्हणजे देवी जी देणगी येता त्याची योग्य रीतीने निर्वाहन जायना. देणगीदाराचे नाव नोंद जाता आणि देणगीच्या रकमे सकट बोर्डारू येता, पण पहिल्यांची जी देणगी असा ती ह्या रकमेत जमा जायना. फाटली रक्कम ऍड ऑन करून देणगीदाराचे नाव वितरित करपाक जाय, जेणेकरून त्या देणगीदाराच्या मनात कसलोच दुबाव उरचो ना. अशी ही पद्धत आज मेरेन दुसऱ्या संस्थांनी खंयच ना. त्या संस्थांनी दर वर्सा जी देणगी येता तितकीच रकमेची नोंद बोर्डार जाता. फाटल्या वर्षाची देणगी ऍड ऑन जायना. तेजेर उपाय म्हणून दानवीर अकाउंटाची तजवीज केल्ली आसा. उदाहरणार्थ कोणी समजा या वर्सा 5,000 रुपया देणगी दिली, त्या 5,000 वयर तेजे नाव नोंद जातलेच. भाऊ एक 2 महिन्यापूर्वी रुद्रेश्वराचो रथ या गावात येयलो आणि त्या निमित्तान त्या रथा बरोबर आमकां येवपाची संदी हांगर मेळ्ळी आणि बाबू आमचे बरोबर आसलो. तो थंय आमचे स्टॉप आसलो ओल्ड हे तो म्हणल्यार हांगर आमचे एक आनी आमचो ह्या देवीचे जे प्रकट जे स्थान आहा हे हांगर आसा. हांगर येयल्यानंतर ते दर्शन करा म्हणून ते रातचे मागीर लेट नायट बाबूक लागलो या आमी ते दर्शन घेवया आनी मागीर फुडल्या कार्यक्रमाक या आणि त्या निमित्तान हांगर पावप जालें. त्याच दिसा बाबून सांगलें येणारो जो आमचो नवनीचो प्रकटोत्सव आसतलो तेन्ना तुमी मुद्दम करून येवचें म्हणून. आनी बरी वस्त योगाविल्यान कशें जालें, हांव एक फाटले 2-4 दीस बेंगलोर आसलो. कालूच येयलो, काल लग्ना बिग्ना खूब आसलें. त्या बोबाळान बाबूचो परत फोन येतालो. म्हणजे बाबूचें म्हणजे आमंत्रण आसतलें कित्याक फाल्यांच्या कार्यक्रमाक लागून. मागीर सांजचो फोन केलो अशें हांवें नो प्रॉब्लेम हांव येता फाल्यां, कांय प्रॉब्लेम ना. खरें एखाद्या जागेचेर पावप सुद्दां एक भाग्य लागता, योगायोग लागता आणि एक देवाचो आशीर्वाद देवाचे देवीचे देवाचे आशीर्वाद देवान आमकां खूब दिल्ले आहा. आमी देवाच्या आशीर्वादान खूब राष्ट्रीय दिन सुद्दां आमी खूब एन्जॉय केल्ले आहा. एक 4 फावटीन आमदार जावपाची संदी मेळ्ळ्या, 2 मंत्री जावपाची संदी मेळ्ळ्या. देवान केन्नाच कितें कमी करूंक ना. आमच्या इच्छेनुसार आमकां इच्छा खूब आहा, काम करपाची देवाची शक्ती आहा. फाटलो थोडो काळ आहा हो कितें म्हणटा 7.5 आसता. 7.5 म्हटल्यार कितें, ही तुजी 3 टर्म 7.5 वर्साचे जेन्ना 3 टर्म जाता पळय, एक भितर 7.5 वर्साचो काळ आहा तेका 7.5 म्हणटा. आणि हे हो काळ आहा ह्या मनशाच्या आयुश्यात सगळ्या मनशाक उपकारता. आमकां कळना ते आपूण बरो आसलो म्हणटा, मागीर आपणाक कितें जालें, मदल्या काळार आपलें कितें आहा. खरें मनुश्य जन्माक येता पळय तेन्ना तेणें हो 7.5 हो सुद्दां काळ आहा हो फेस करपाची मनशाची तयारी आसली. आणि ह्या सगळ्या हेतून जर आमकां आशिर्वाद आणि पावतलो कोण, मनीस काय कोणाक कोण पावचे ना. आमकां जर आशिर्वाद दितले जाल्यार देवाचे आशिर्वाद आमच्या फाटल्यान आसचे पडटले. आणि हे आशिर्वाद ना जाल्यार म्हाका दिसता आमी खंयच फुडें वचूं. आमकां आमचे मुख्यमंत्री मनोज पर्रीकर सांगताले दुर्गा हे खरें म्हणल्यार विनाशक रूप. तूं सावथान पळय थंय दुर्गा कशी आसता विनाशक. दुर्गेचे अवतारूच जाला विनाश करपाक लागून. म्हणजे विनाश कोणाचो, बऱ्या लोकांचो न्हू. जे समाजान दुष्ट लोक जे तयार जाल्ले, जे राक्षसी वृत्तीचे लोक जे तयार जाल्ले, अशा लोकांचो विहार करपाक लागून त्यांचो नाश करपाक लागून दुर्गेचो अवतार जाल्लो. पूण हीच दुर्गा उत्तरेची वेगळी दुर्गा, दक्षिणेची वेगळी दुर्गा. पूण ती दुर्गा गोंयान येयल्या नंतर तिचे आमकां बरें रूप मेळटा. ती हांगा शांता दुर्गा म्हणून आमकां ही उग्र आसलेली देवी आहा ती गोंयान शांत जाता आनी शांतादुर्गा म्हणून वळखली वयता, नवदुर्गा म्हणून वळखली वयता. अशा ह्या देवीन आपले रूप आमकां गोंयकारांक दाखयल्लें आसा. खरें आयोजक आहा
ह्या देवाचो ही जी इतिहास आहा या देवाचो जेन्ना हांवें जो इतिहास वाचून दाखयतालो धर्मशाला एकदम बरी गोष्ट आहा. दर वर्सा एक 5 मिनटाचो टायम वता आनी ह्या 5 मिनटाच्या काळान जो इतिहास वाचून दाखप. इतिहास वाचून दाखप कित्याक कोण वाचून दाखयल्लो कित्याक थोड्यांक कंटाळो येता डेली एकटा तांकां कंटाळो येता कितें आहा दर वर्सा वापस एक लायता म्हणटा हांगा इतिहास. पूण धर्मशाला ही सगळ्यान बरी गोष्ट आहा. इतिहास वाचप कित्याक जेणे करून एक सुद्दां मनीस हांगा जर देव येयलो जायत जाल्यार हो इतिहास त्या मनशाच्या कानार जर पडलो जायत जाल्यार कदाचित तो मनीस आनी 4 लोकांचो इतिहास सांगूंक शकता. त्या देवीचें म्हत्व आहे अशें आसता. पूण हो इतिहास वाचप हो एकदम म्हत्वाचो आसता. खूप बरें दिसता कारण हे रूप पळयल्यार अशें दिसता की खंय तरी आमकां हो आशिर्वादूच दिता आणि ह्या आशिर्वादाच्या दर वर्सा आमी येता आणि बरो एक प्रचिती घेवन आमी वयता. खरें सांगचें म्हटल्यार अशा प्रकारचे हे रूप हे खरें दोळ्यान मनान आणि हृदयान साकारपाचें आसा. आणि दर वर्सा आमी येवन आमी पत्रकार मंडळी येता आमी ह्या देवीची पब्लिसिटी खातीर वावुरता. आमी पब्लिसिटी खातीर अशें वावुरता कारण तिजो आशिर्वाद आमकां आसा. दर वर्सा हो आशिर्वाद आमकां मेळटा आणि ह्या दर वर्सा प्रमाणे आमी अंदूं येयल्ले आसा आणि ह्या आमचे सगळे बसलेले जमलेले जे भाविक आहा तांकां पूर्ण आशिर्वाद त्या गांवशिकांना नवदुर्गेचो आसतलो आणि सगळ्यांक समृद्ध आणि सुख समृद्धी मेळची अशी प्रार्थना करता.